So आम्ही एक क्वेश्चन सॉल्व करताली. Creative Chitty has some questions for you. You have to make exactly 30 button presses. What is the largest 3-digit number you can make? What is the smallest 3-digit number? So largest 3-digit number आमच्याकडे असा तो म्हणजे 999. करेक्ट. सो आता हो हांव कसो बरोवं शकता? 9 into 100, 9 into 10, 9 into 1. सो हे आता हे बटन प्रेस जाल्यार इतले टायम प्रेस जाल्यार हे बटन 100ाचो 10ाचो आनी 1ाचो. सो टोटल आमकां येता 27 टायम्स. ओके. आनी तेणी म्हटलां की जावंक जाय 30 टायम्स. ओके. सो आतां म्हाका दुसरो नंबर घेवचो पडटलो. आतां सपोज हांवें चेंज केलो, 900च्या जाग्यार हांवें 800 घेतलो. ओके. सो 999 मायनस 800 कितलो येतलो? 199. ओके. सो हांव 999 हो बरयता 800 प्लस 199. जाल्यार हो नंबर हांव बरोवं शकता 19 into 10 आनी 9 into 1. करेक्ट. हे बटन प्रेसेस मेजून पळया कितले जाता ते. 17 36 जाता, म्हणजे चड जाता. म्हणजे आमच्या कडेन 999 हो नंबर जावचो ना, तेच्या पेक्षा मातशें कमी करूंक जाय. ओके. सो आतां 800 जर हांवें फिक्स थेयलो, खंयचो तरी नंबर म्हाका कमी करचो पडटलो. 8 + 19 कितले जाता? 16 27 जाता. 27 कितले घातल्या 30 जातले 3. म्हणजे ह्या 9च्या जाग्यार हांवें जर 3 बरयलो जाल्यार म्हाका आन्सर मेळटले 30. आनी हेजे एडिशन कितें मेळटलें म्हाका? 800 190 + 3. सो हो नंबर जातलो 993. So this is the largest number which we can make using 30 button presses. ओके. आता सेम वे आमकां स्मॉलेस्ट नंबर काडूंक जाय. स्मॉलेस्ट नंबर सपोज हांवें घेतलो, स्मॉलेस्ट 3-digit नंबर आमचो 100. करेक्ट. सो this can be written as 1 into 100. 1 button press. Okay. Or 10 into 10 तशें जावं शकता. ओके. सो आतां आमकां स्मॉलेस्ट जाय 30 बटन प्रेसेसान जाय. सो आमी 100ाकून कमी नंबर घेवया. 90 + 10 100 जाता, रायट. सो 9 into 10 1 into 10 10 प्रेसेस जाले. 30 जावंक जाय. सपोज हांवें घेतलो 100 - 90 जातलो तोच. -80 घेत जाल्यार 80 + 20 जातलो. ओके. सो 100ाकून चड आसतलो तो नंबर. 101 20 1
28 बटन प्रेसेस जाता हेजे जाल्यार परत 100च जाता न्हू. सो 30 जावंक जाय. 30 जावंक जाय जाल्यार this should be 22. 80 plus now 102 जाता. Yes, so you can write this as 8 into 10 22 into 1. so हे जर बटन प्रेसेस घेत जाल्यार 30 जातले आनी हेजे आन्सर कितें येतलें 80 plus 22 which is 102. okay, so this is the smallest number. okay, मागीर नेक्स्ट तेंच्यांनी जे दिला म्हणजे हो 5072 आसा तो ह्या तरेन बरयला. ओके, सो तेंचे सांगपाचो हें कितें तर 5072 हो जर तुमी इजियस्ट वेन बरयत जाल्यार तो कितें जातलो 5 into 1000 प्लस तो 0 जालो सो 7 into 10 प्लस 2 into 1. सो हे जे नंबर आसा 5000 मागीर 70 आणि 2 this is the place value. okay, place value of 5 in this number will be 5000. मागीर 7 आहा तो 70 आणि 2 चो 2. okay, so this is the place value. so Indian systeman place value notation आहा. so you will get the list button clicks म्हणजे हे आता तुम्ही बटन क्लिक करतले that will be the list number if you write it in the Indian place value system. अशें जर तुमी बरयत जाल्यार तुमकां लिस्ट वेन लिस्ट बटन क्लिक्सान आन्सर मेळटलें. ओके, सो होच तेजो मोटीव आसलो की कशे तरेन तुमी हें करूं शकता, कशें बरोवं शकता. ओके, नेक्स्ट आहा तो आतां ते फुडल्या हितून वयता सिस्टमान क्रोर आनी अरब बी आसता तितून. सो वॉट इफ वी प्रेस द 10 lakh button 10 times, what number will come up, how many zeros will it have, what should we call it? The number will be 100 lakhs which is also called a crore, and 1 crore is written as with 7 zeros. 7 zeros आसता 1 crore.